बाजार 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 आमचो फोणेचो बाजार बुधवार आणि शेनवारा जर तुम्ही फोण्या पावली नाल्यार मुद्दामून फोण्या येया. जर तुम्ही फोण्या येयली जाल्यार वयल्या बाजारान आमचो गोंयचो फोणेचो बाजार मात घेवपाक विसरो नाका. ह्या बाजारान तुमकां कितें मेळटलें म्हणटा, चवथीच्या दिसांनी येयली जाल्यार माटोळेचें सामान, दिवाळेच्या दिसांनी येयली जाल्यार दिवाळेचें सामान आनी हरशिल्ल्या दिसांनी येयली जाल्यार आमची गांवठी भाजी फळां फुलां हांगा सगळें मेळटलें. तेल सगळें तुमकां हांगासर आसा. तरेतरेची फुलां, आतां तर अळसाणो आनी तरेकवार उकडे तांदूळ, पेजेचे तांदूळ वेगळे आनी शिताचे तांदूळ वेगळे अशें तुमकां तांदूळ मेळटा. गांवठी घरचें लोणचें तुमकां मेळटा आनी हरी मिरसांगो म्हणू नाका, आगळ म्हणू नाका, सोलाचें सगळें हांगासर आसा आनी सामकें सवाय रेटीन आसा आनी सामकें घरगुती पद्दतीन आनी बरें आपल्या शेतान जाल्ली ह्यो भाज्यो हांगासर घेवन ती बसतात. तर हेंचे कडेन मातशी तुमी कमी रेटीन मागल्यार तुमकां ती ना म्हणची ना. फुलां फळां आनी भाज्यो आमच्या फोणेच्या बाजारान येवन तुमी घेवपाक मात विसरूं नाका. आतां मात आंब्याचो सिजन आसा. आंबे बिबे काजू मुट्टे सगळें हांगा मेळटा.